आणि हांवें ठरयलें ताचो प्रामुख्यान ताचो फायदो जो आसा तो एज्युकेशनान दिवप. कारण गांवांतलीं स्कुलां आसा, शहरांतलीं अशा पद्दतीची स्कुलां आसा, तांकां जर आमी थोडीशी मदत दिली जाल्यार ते स्कूलूय अपग्रेड जावपाक शकता. आनी म्हणून हांव सदांच सांगता की शिक्षण जे आसा ते व्हडल्या इंग्लीश स्कुलांनी घेतलें म्हणून सगळ्यांत बरें आसना. टॅलंट हो गांवांत आसा, अशा संस्थेच्या शाळेंनी आसता.